आज आमची ती मंथली मिटींग आशिल्ली आनी त्या मिटिंगेक काल जे बजेट जाला त्या संदर्भात सगळ्यांनी आमच्या माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें अभिनंदन केल्लें आसा. तांणी नारी शक्ती, युवा शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण ह्या सगळ्या घटकांक न्याय दिवपा खातीर जे आमचे विकसीत भारत हे आमचे नरेंद्र मोदीचें जे स्वप्न आसा त्याच धर्तीचेर काम करता आसतना विकसीत गोवा करप आनी त्या विकसीत गोवा करता आसतना गोंय हें आत्मनिर्भर करप, स्वयंपूर्ण करप हो ध्यास घेवनूच तांणी एक बजेट तयार केल्लें आसा आनी त्या बजेटान सगळ्यांक समावून घेतिल्लें आसा. त्या बद्दल तांचें अभिनंदन केल्लें आसा. त्याच प्रमाणे आमकां जेन्ना पयर आमी फाटल्या जानेवारीन आमी वचून सीएमाक मेळिल्ली की आमकां जो RID फंड आसा जो डेव्हलपमेंट करपाक जो फंड जाय तो फंड आमकां दिवचो अशें म्हणून आमी सीएमा कडेन गेल्लीं आनी सीएमा कडेन आमी मांडिल्ली. त्याच बरोबर आमचे जे पळय आमकां ऑनररियम गेल्या कित्येक वर्सांचो म्हाका दिसता पयच्या मिटिंगेक तो विशय आयिल्लो आनी प्रत्येक आमी तुमकां त्या मिटिंगेक जो ठराव घेतिल्लो ताजेरूय आमी उलयल्ली तो ऑनररियम वाडोवन दिवचें अशें म्हणून आमी सीएमाक रिक्वेस्ट केल्ली. त्या प्रमाणे सीएमान आमकां सांगिल्लें की ह्या बजेटान आपूण तें घालता म्हणून आमी आमची मिटींग सुद्दां जी 7 तारखेक आशिल्ली आमची खरी एक्चुअल ती तुमकां सुद्दां कळयल्ली आमी 7 तारीख म्हणून मागीर ती आमी पोस्टपोन करून 9 तारीख केली आनी आज काल आमकां सीएमान ही बरी आनंदाची अशी गोश्ट आमचे खातीर दिल्ली आसा RID आनी आमचे ऑनररियम. त्या बद्दल सीएमाचें परत एकदां सगळ्यांनी अभिनंदन केल्लें आसा. प्रत्येकान आपापल्या मतदारसंघात काम करता आसतना येवपी अडचणी आसतल्यो त्या डेव्हलपमेंट करपा खातीर कितें जाय त्या संदर्भांतले सगळे विचार तांच्यांनी सगळ्यांनी मांडिल्ले आसा. आज किती इश्यू आशिल्लो तुमच्या मिटिंगेक? इश्यू म्हणजे मंथली मिटींग न्ही खंयचो नुवें कितें डिमांड केला? नुवें आतां आमी पळयता की त्या रस्त्याचेर सदांच एक्सिडेंट जाता, खुबशे एक्सिडेंट जाता आनी नुवेच्या मेंबरान फाटल्या फावटी सांगिल्लें की थंय CCTV कॅमेरा घालचे किंवा थंय जे पळय ते फलक लायल्लो आसा ताच्या संदर्भांतलो तो मातसो दुसरे कडेन व्हरचो अशे संदर्भांतले सगळे जे ताणें ठराव फाटल्या फावटी घेतिल्ले आमी ते फुडें धाडिल्ले आनी ताजें आमकां अजून तशें आन्सर वेवस्थीत जालें ना. पूण आज आमी परत ताजेर एक हे घेवन तांकां रिमांयडर धाडटले. त्या शिवाय जैसे लास्ट टाइम मागता एक दोन पार्टी मिटींग जाली आनी एक सायड बोर्ड न्हू तो ट्रॅफिक सिग्नला आडकोड जाता तो काडपाक म्हणून केले अजून तो काडलो ना. तो आमी लेटर केल्ले तांकां तेच सांगता न्ही हांव ठराव आमी धाडिल्लो तांकां पुणून ताच्या संदर्भांतले आमकां पोलिसेक दिला म्हणून लेटर एक आयिल्लें आसा पूण ताच्या फुडें कितें एक्शन काय जावं ना ताजेर त्या संदर्भांतले आमी परत एकदां तांकां रिमांयडर धाडटले. त्याच प्रमाणे नरेंद्र मोदीजी जे पयर 22 तारखेक आयले तेणी आमकां सादारण 13,000 कोटीची जी आमच्या ल्हानशा माणकुल्या गोंयांक 13,000 कोटीची कामां दिली आनी ते म्हणजे तातूंतल्यान आमचो गोंयचो खरें मनशालो डेव्हलपमेंट जावपाक म्हणजे बरो एक हे जालें. त्या खातीर सगळ्यांनी मोदीजीचेर बी अभिनंदन केल्लें आसा. भाडे कितें प्रॉब्लेम जिल्ल्यान कितें सांगला उदक येना कितें? तांच्या फूल केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीक तांणी सांगलां की तांकां उदकाचो प्रॉब्लेम आसा म्हणून सांगलां. तो जायकाची लायन घातिल्ली आसा पूण ती अजून चालू केल्ली ना. ती चालू करपा खातीर ताणें सांगलां की एक लेटर करचें म्हणून ते आमी ठराव तांकां धाडटले. सिद्धार्थान म्हणिल्ले प्रमाणे 15 लाखां टेंडर ते पयशे पावना म्हणटा मटेरियल वाडलें म्हणटा ते 20 ते 25 लाखां पर्यंत जावपाक म्हणजे कितें 15 लाख म्हणजे CO फक्त 15 लाख पर्यंत टेंडर काडपाची पावर आसा आनी ती पावर वाडोवची म्हणून आमी पंचायत डायरेक्टराक आमी लेटर केल्लें आसा. ताजेर आमकां कांय येवना तांचे कडल्यान रिप्लाय परत कांय येवना. पुणून जसं GSR वाडला सगळें वाडिल्लें आशिल्ल्या कारणान 15 लाखा भितर काम करप खूब कठीण जाता कारण एक बारीक शेड करपाक घेतली जाल्यार तिजे केन्ना 15 लाख जाता तें आमकांय म्हणजे कळना. त्या खातीर ते खरें गरजेचें आसा. आमी परत एकदां फॉलोअप करप चालूच आसा आमचो पूण तो आमी परत हे करतले. डॉमिनिकान सांगलां पळय तुमगेले बील दाखोवचें म्हणून बील दिवचें म्हणून कामाचें फायनल जातकीर त्या बील आमी तशें आमी काडून डायरेक्ट ZP मेंबराच्या हातान तशें आमी ती बील कॉपी दिवपाक शकना अशें म्हाका येवन सांगलें. हांवें घोव कडेन तें डिस्कस केलें तेन्ना पुणून अशें ना की जो आमचो पळय ZP मेंबर आसा ताका आमी प्रत्येकाक एक इंजिनियर दिल्लो आसा आनी तो इंजिनियरा कडेन ताणें बसून आपलें बील जाल्या नंतर तें पळोवपाचो ताका पूर्ण अधिकार आसा. आनी दुसरें म्हणजे जो पर्यंत तो ZP मेंबर आपलें तें काम कंप्लीट जालां अशें सांगना तो पर्यंत ताचें बिलूय जायना. आनी वचून जे ताणें सांगले त्या प्रमाणे जे आसत न्ही ते प्रत्येक ZP मेंबर आपल्या इंजिनियराक घेवन इन्स्पेक्शन करता आनी तें इन्स्पेक्शन केल्या नंतरूच ताजें तें काम कंप्लीट जालें म्हणटा आनी ताजे नंतर बील केलें वता.
आनी ताणें म्हटलें ते 20 म्हणजे पयशे जे कमी जाल्यार आमकां काम करपाक मेळटलें म्हणून ते ऑलरेडी जेन्नाच्यान हांवें म्हणजे जिल्ला चेअरपर्सन म्हणून ताबो घेतिल्लो आसा तेन्नाच्यान जी कामां जालीं त्या कामाचे एखादे कोण 20% बिलो घालता, कोण 5% घालता, कोण आनी कितें बिलो घालता, ते जे पयशे आसा ते पयशे ऑलरेडी तांचे ते उरता पयशे पळय तांच्या एकाउंटाक म्हणजे त्या डेव्हलपमेंटल जो एकाउंट आसा पळय ताका ऑलरेडी एड जाता. आणि बाणावलीच्या एक मेंबरान हें केलां न्ही की थंय बाटल्यो उडयता, गार्बेज जाता, हेजे बद्दल कितें करतले तें तांणी मांडला तो विशय पूण आमी पोलीस ताका कितें करपाक शकता. प्रत्येकान थोडीशी काळजी घेवपाची गरज आसा आनी दुसरें कशें आसा तांणी सांगलां पोलिसांक लेटर करून आमी करतलीं पूण थोडीशी जबाबदारी पंचायतीची आसा न्ही. पंचायतींनी कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय. ते पंचायत एरियेन येता म्हणटकीर डिसेंबर 20 तारखेर मिटींग जाली तेन्ना 50,000 एक मेंबरा झेडपी मेंबराक ऑनरेरियम दिवचो म्हणून रेजोल्यूशन घेतलें. सो आज तुमी म्हणल्यार सीएमान तो मागणी आयकला म्हणून सो तुमकां 50,000 म्हयन्याक ऑनरेरियम एकल्याक मेळटा. प्लीज एक्सप्लेन. आमी सांगिल्लें की म्हणजे प्रत्येक जण मांडटा आपल्याक कितले दिवचे अशें म्हणून. कारण अशें पळोवपाक गेलें जाल्यार एक आमदाराक जर 28-30,000 जर वोटर्स आसा जाल्यार जिल्ला पंचायत मेंबराक 15, 16, 17 अशे वोटर्स आसता. 4-4, 5-5 पंचायती तांकां येता म्हणटकच जे पळय ऑनरेरियम मेळटा ते ऑनरेरियम कमी आसा अशें प्रत्येकाक दिसलें म्हणून ताणें एक मागला 50,000. पूण सीएमान आमकां काल ज्या प्रमाणे ताणें आश्वासन दिलां त्या प्रमाणे ताणें ऑनरेरियम आपण वाडयतलो म्हणून सांगलां. पूण कितलो एक्झॅक्ट कितलो दितलो तो काल म्हणजे हें केल्लें ना. नेक्स्ट मिटिंगेक तुमकां हांव सांगता. सद्या कितले मेळटा तुमकां? 15,000. ओके, थँक्यू. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.